कोट रुपीज देसाय तेन्ना तुजी जे कार्यकर्त्यांक तूं हें सांगतलो काय कशें कितें? हांव भारतीय जनता पार्टी 2019 प्रवेश केल्लो तेन्ना हांवें म्हाजे कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीचे जुने कार्यकर्ते हे केन्ना भेदभाव केलो ना आनी आजूय हांव करना. तेन्ना हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां सगळ्यांनी एकठांय जावचें तें गरज आसा एकठांय जावपाची. आनी त्या वटेन दारबांदोड्या जिल्हा परिशद इलेक्शनाक रुपेश देसाय निवडून हाडचो आनी ह्या वटेन सावड्डे मतदारसंघाचे जिल्हा परिशद मेंबर म्हणून आतीश गांवकाराक निवडून हाडचो. आनी आमची जी फुडली वाटचाल आसा ही बरी सुरळीत जातली आनी आमच्या मतदारसंघात एक न्याय मेळटलो. आतां जालें हें दारबांदोड्याचें आनी सावड्डेचें राजकारण. आतां 2027 एक बरें वातावरणाचें बरें मोठें राजकारण येवपाचें आसा म्हणजे विधानसभा हाडटा. तेन्ना विधानसभेन तुमी हेजे पयलीं आमकां सांगलेलें आसा की आपूण विधानसभेक इच्छूक आसा, आपूण निवडणूक लडयतलो. नमस्कार. आमचे मदीं आयज अशी व्यक्ती आसा जी राजकारणांतलें समीकरण बदलपाची एक व्यक्ती आमचे कडेन आसा. आमच्या स्टुडियोन आयज अशी व्यक्ती येयल्ली आसा. जेन्ना तुमी म्हणटा की राजकारण हें कशें आसता, राजकारण खेळप कशें, ही जी चाल जर खेळटलो जाल्यार जी व्यक्ती आज आमचे कडेन आसा त्या व्यक्ती कडल्यान शिकपाची गरज आसा. जी एक व्यक्ती अशी आसा की जे गोंयच्या राजकारणांत जे आपूण एक बरो धूर्त राजकारणी अशें आमचे पयलीं रवी नायक जावन गेल्ले. आतां तेजे फाटल्यान जशी उपमा मेळटा तेजे फाटल्यान ही धूर्त राजकारण खेळपाची जी एक स्टायल आसा आनी जे समीकरण बदलवपाचें एक चिन्ह आसा ते ह्या व्यक्ती कडल्यान शिकपाचें अशें सारकें दिसून येता. अशी व्यक्ती आज आमच्या फुड्यान आयिल्ली आसा. त्या व्यक्तीची आमी तेजे कडेन उलोवया, तेजे कडेन विचारपूस करून घेवया आनी राजकारण हें कितें आसा हें तेजे कडेन शिकोवया. तुजी स्टुडियोन येयली म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे आयज राजकारण चलता गोंयांत जिल्हा पंचायत इलेक्शन, ते इलेक्शनाचे आयज जे दारबांदोडा आनी सावड्डे मतदारसंघ हे 2 मतदारसंघ येता. आनी हितून जे चिन्ह आसा की जी राजकारण चलता तितूंतलें समीकरण बदलपाचें ना बदलपाचें कितें घडपाचें हें सगळें तुजे कडेन आसा. आनी तुका एक चाणाक्य आनी धूर्त राजकारणी म्हणून लोक वळखता. जरी आशिल्लो बरो आनी समाजकारणान आनी हितून वावरतना लोकांनी तुका सगळी पद दिल्ली आसता, एक धूर्त राजकारणी हितूंतल्यान कितेंय जावंक शकता. जे कडेन तूं वचता तेवढे कडेन वारी घुंवता अशें म्हणून आयकूं येता. तेन्ना आयज आमी तुका मेळपा येयल्ले आसा. जेन्ना जिल्हा पंचायत जे इलेक्शन चलता तितून भितर कशें कितें वातावरण आसा आनी जें आतां गोंयांत गोंयभर राजकारण चलता की भारतीय जनता पक्ष सत्ताधारी पक्षाचें आनी हेजें तितून भितर तुका अशें कशें दिसता की आपूण खंयच्या वटेच्यान रावला आनी कितें फिगर जातलो? बाब बरो प्रश्न म्हाका तुवें आमच्या सावड्डे मतदारसंघाच्या जनते मुखार आनी गोंयकारां मुखार दवरपाची संदी दिली बद्दल तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. बाब सावड्डे जिल्हा परिशद इलेक्शनाचेर सावड्डे जिल्हा परिशद इलेक्शनाक 3 पंचायती येतात. सावड्डे पंचायत, काली पंचायत, दाबाळ पंचायत. आनी आमच्या वाटेन आमचो कॅन्डिडेट आसा एडवोकेट आतीश भोला गांवकर. आमी 2022 जेन्ना इंडिपेंडंट वेंचणुकेक गेल्ले एसेंब्ली इलेक्शनाक तेन्ना आमी सावड्डे प्रोग्रेसीव फ्रंटची स्थापना केल्ली आनी सावड्डे प्रोग्रेसीव फ्रंटाचे सगळे वांगडी आमचे बरोबर आसा. आनी तेन्नाच आमी ठरयल्लें आमी एसेंब्ली इलेक्शन लडयतले, त्याच बरोबर पंचायत वेंचणूक लडयतले, त्याच बरोबर जिल्हा परिशद इलेक्शन लडयतले. त्या प्रमाणे आमी पंचायत इलेक्शन लडयलें. थोडे आमचे निवडून आयले, थोड्याक हार आमकां घेवची पडली. आतां आमी झेडपी इलेक्शनाक आमी सावड्डे मतदारसंघांतल्यान झेडपी इलेक्शनाक आतीश गांवकाराक आमी सगळ्यांनी जाहीर सपोर्ट केल्लो आसा आनी बऱ्यापैकी पर्संटेज ताका पडटली. कारण तेंची फॅमिली ह्या पंचायत इलेक्शन सरपंच पंचायतीचे अशी उच्च पद घेतलेलें आसा आनी बरे समाजकार केल्ले आसा. आनी आतीश हो भुरगो तेजें आतिशालें प्रोफेशन एडवोकेट आनी बरो व्यक्तिमत्व, एक शांत स्वभावाचो हुशार भुरगो. आनी हो मतदारसंघ जे झेडपी फंडांतल्यान जी फुडल्या 5 वर्सां काम करपाक जाय डेफिनेटली तेज्या हातीन ही झेडपी फंडाची कामां सुरळीत जातली.
असो आमकां तेजेर सगळ्यांचो विश्वास आसा आनी सावड्डे मतदारसंघाच्या जनतेचो कॅन्डिडेट सावडे जो जिल्हा पंचायत मतदारसंघ आसा हो आनी तुवें ताका सपोर्ट केल्लो आसा हेज्यान पयलीं तुका दिसना की आपूण सत्ताधारी पक्षाच्या विरुद्ध वयतलो आपूण पक्ष आसोन अशें कितें वातावरण बी आसा तुजें? हांव भारतीय जनता पार्टीचो सदस्य आसा. म्हाज्या आनी तशें खंयच्याच पक्षाचें वायटपण ना. आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे सदस्य आसा. आतां आतीश बाबाक अपक्ष उमेदवारी भरपा खातीर संविधाना प्रमाणे ताका रिजायन जावचें पडटा. तेणी रिजायन जाल्लो आसा. पूण फुडल्या वाटचालेक आमी निर्णय घेतले सरकारा वाटेर रावपाचो. पूण आतां तूं सत्ताधारी पयलीं पक्षान आसले BJP आनी आतां तूं BJP सीट आसतना तूं आतीश सपोर्ट करता. एक तूं बरो स्वभावाचो मनीस बरो म्हणून मन मेळावो असो म्हणून आतां तुवें ताका सपोर्ट केल्लो आसा. पूण हेजी वातावरण हेजी गंभीरता कितें वरिश्ठ अधिकाऱ्या कडेन पावतलें काय कितें तुमचें आनी ताका पावले जाल्यार समीकरण तुमी सांगतले कशें कितें आसा हेजेर? कशें आसा हांव मोगो पक्षांतल्यान 2017 म्हाका निवडून दिता. मोगो पक्षाच्या निवडून भितर हांवें एक निर्णय घेतलो भारतीय जनता पार्टीचो आनी लोकांनी ते मान्य केलें जाता चल. आनी हांव गेलो फुडें म्हाका टिकेट डिनाय जाली ना. आमी सगळ्यांनी परतून एक बसका घेतली. आमचें संघटन आसा सावड्डे प्रोग्रेसीव फ्रंट आनी सगळे आमी निर्णय घेतले त्या टायमार आमी अपक्ष वचपाचें आनी त्या प्रमाणे आमी जी वाटचाल आसा आमची त्या प्रमाणे आमी फुडें वता. आमकां पार्टीचें तशें वायटपण काय ना. आमकां ह्या मतदारसंघाक कॅन्डिडेट दवरल्या तेंचें वायटपण ना. आमचो कॅन्डिडेट जिखपा जाय. आमी जीं कामां लोकां फुडें दवरल्या ती आमकां करपा जाय. पूर्ण करपा. आतां समजा एक आमचो उमेदवार जो आसा BJPचो एक जावन आसा तुमचो सत्ताधारी आपाचो आसा दुसरो काँग्रेसो आसा फिल्डान आसतले तेन्ना हितून भितर सगळ्या उमेदवारा भितर जशें चड मतांनी निवडून येवपाची तुमची क्षमता आसा काय कितें? कारण तूं जेन्ना फिल्डार येयला तेन्ना खूब जाणांचे धाबे धडधडलेले आसा की पयलीं आतीश गांवकार एकटो तर आसूं धरलेले पूण जेन्ना तूं चेहरा प्रेसा मुखार येयलो ओपन तेन्ना सगळेच बुचकळ्यान पडलें आसा की जें आसा आयज कितें तरी समीकरण म्हणून हांवें तुका पयलेंच म्हणलें की एक धूर्त राजकारणी समीकरण बदलवपाची चिन्नां ही चडशी तुजे कडेन आसा. हितून कितें तथ्य आहा? म्हाजे कडेन कांय ना. सगळो आमचो मतदारसंघाचें जनता जी आसा हें ठरयता. फाटलो इतिहास आसा. आमी 1961 इंडिपेंडंट जाले मागीर भाऊसाहेब बांदोडकर राज्य केलें. मोगो पक्षाचो भाले केला भारतीय जनता पार्टीचो भाले केला. आतां लोकांनी ठरयलां ह्या फावटी झडपी इलेक्शनाक अपक्ष उमेदवार निवडून दिवचे हें लोकांचो निर्णय आसा. हांव फक्त एक सेवक जनतेचो सेवक सदांच हांव सेवक म्हणून काम करता. हे सेवक लोक मातशे गडबडले आहा. ना लोक गडबड ना. क्लियर आसा म्हणजे ग्रावंड क्लियर आसा. आमी अपक्ष उमेदवाराक निवडून दिवपाचें आनी हें परिवर्तन जें आसा तें घडोवन हाडपाचें. आतां हो जालो सावड्डेचो भाग जिल्हा पंचायत. सावड्डे मतदारसंघान 2 ZPची मतदारसंघ येता. दुसरे येता धारबांदोडा. धारबांदोडाची तुजी वाटचाल कशी कितें आसतली? धारबांदोडा म्हाजे कडेन तशें बरे कॅन्डिडेट जिखोन येवपा सारके कॅन्डिडेट बरें कार्य करपाचें फाटलीं कितलींशींच वर्सां काम करपी समाज कार्या भितर अशे कॅन्डिडेट आसा ना न्हू. पूण काही आमी विचार केल्लो आसा. कित्याक आमच्या मतदारसंघाक हांवें मंत्री म्हणून 3 वर्सां काम केलां भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या लिडरशिपीर काम केलां आनी बऱ्यापैकी काम केलां. आनी म्हाका काम करता आसतना फ्रिडम दिल्लो आसा म्हाज्या मतदारसंघाक. जे आमी पळयता रस्ते वायंडींग ब्रिजीस स्कुलां प्रायमरी स्कुलां म्हणजे उदकाची सोय हें सगळें म्हाका फ्रिडम दिल्लो आसा त्या टायमार. आनी आजुनूय हीं कामां स्टॉप जालीं ना. हीं चालूच आसा कामां घडत आसा. आनी त्या कारणान आमी भारतीय जनता पार्टीक तशें आमकां ह्या वटेन कॅन्डिडेट बरो मेळ्ळो. आमी आनी आमचे बरोबर 22 साकून आसा. त्या वटेन आमी अशें ठरयलां म्हाजें मत सांगता त्या वटेन आमी अशें ठरयलां जो भारतीय जनता पार्टी रुपी देसाय हो कॅन्डिडेट दिल्लो आसा बरो कॅन्डिडेट दिल्लो आसा. तो युवा व्यक्तिमत्व तो म्हणजे खूब युवाच्या कार्यान तो एक
आसा फुडें आनी बरो व्यक्ती दिल्ले आसतना जनतेन रुपेश देसायाक निवडून हाडचे हे एक म्हाजे विचार आसा. आतां जनतेचे विचार हे लोकशाहीचो मार्ग आसा. लोकशाहीच्या मार्गात जें वोट आसा जनते कडेन आसा, मत जनतेन विचार करून दिवपाचें. पूण तुजे आयकुपा सारके कार्यकर्ते धारबांदोड्यान आसा. आमकां जो पर्यंत दीपक पावसकर बाब सांगना तो पर्यंत आमी कांय हालचाल करचे ना अशी मतां आतां खूब जाणां कडल्यान आयकूं येता. तेन्ना तुमी जे आतां तुमी सांगलें की उगड मनान की आपलो सपोर्ट रुपेश देसाय आहा, तेन्ना तुजी जे कार्यकर्त्यांक तूं हें सांगतलो काय कशें कितें? हांव भारतीय जनता पार्टी 2019 प्रवेश केल्लो तेन्ना हांवें म्हाजे कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीचे जुने कार्यकर्ते हे केन्ना भेदभाव केलो ना आनी आजूय हांव करना. तेन्ना हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां सगळ्यांनी एकठांय जावचें. तें गरज आसा एकठांय जावपाची. आनी त्या वटेन धारबांदोड्या जिल्हा परिशद इलेक्शनाक रुपेश देसाय निवडून हाडचो आनी ह्या वटेन सावड्डे मतदारसंघाचे जिल्हा परिशद मेंबर म्हणून आतीश गांवकाराक निवडून हाडचो. आनी आमची जी फुडली वाटचाल आसा ही बरी सुरळीत जातली आनी आमच्या मतदारसंघात एक न्याय मेळटलो. आतां जालें हें धारबांदोड्याचें आनी सावड्डेचें राजकारण. आतां 2027 एक बरें वातावरणाचें बरें मोठें राजकारण येवपाचें आसा म्हणजे विधानसभा हाडटा. तेन्ना विधानसभेन तुमी हेजे पयलीं आमकां सांगलेलें आसा की आपूण विधानसभेक इच्छूक आसा, आपूण निवडणूक लडयतलो 27 विधानसभा. तेन्ना तेजी ही तुजी पार्श्वभूमी तेजी तयारी काय कितें? हय, हांव सदांच सांगता हांव 2027 परतून इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून फुडें वतलो आनी जो पक्ष म्हाका त्या टायमार एप्रोच जातलो आनी लोकांचो म्हाका सपोर्ट आसतलो आनी म्हाका खंयच्याय पक्षाची तिकेटीची ऑफर येतली तें म्हाका आयच्या दूरदृश्टी म्हाका दिसता हांव काम करतलो. मागीर जिल्हा पंचायतीची सेमी फायनल म्हणल्यार येता. हय डेफिनेटली. आतां जिल्हा परिशद दोनी जे कॅन्डिडेट निवडून येतले ते कशें काम करतले तेजेर आसा. हांव सांगूंक शकना म्हणजे ते काम करतले आनी हांव जिखून येतलो तेच बरोबर हांव काम करतलो. जे जिल्हा परिशद फंड आसतलो जावं सरकाराची योजना आसतली त्यो लोकां कडेन पावपाक ते दोनी मेंबरां बरोबर जिल्हा परिशद मेंबरां बरोबर हांव काम करतलो. पूण तेंचें मत आसा तेंचें इंडिपेंडंट मत आसा. फाल्यां म्हाजे बरोबर रावचें काय ना रावचें हें तेंचें स्वताचें मत आसा. जनता म्हाजे बरोबर आसा काय ना आसा ती जनता आतां झडपी इलेक्शनाक ठरयतलें आनी फुडें हांव जनते बरोबर सदांच आसतलो. कित्याक हांवें फाटलीं 5 वर्सां प्रामाणीक काम केल्लें आसा आनी म्हाका जनते कडेन हांव मागो सोदतां म्हाका 27 साकून फुडलीं एक 5 वर्सां दिवची आनी म्हाजी परिक्षा पळोवची. आतां धारबांदोड्यानी जिल्हा पंचायत सावड्ड्या हितून तूं जनतेक कितें आव्हान करूं सोदता जे तुजे मतदारसंघाचे कार्यकर्ते? जिल्हा परिशद इलेक्शन आमच्या सावड्डे मतदारसंघात धारबांदोडे तालुक्यात खूब इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक जें कितें फाटल्या 4 वर्सांत जें कितें घडटा आमी दोळ्यांनी पळयता आनी जशें घडपा जायना जें घडटा तें दोळ्यांनी पळयता जशें घडपा जायना तेन्ना लोकांक रायट चॉयस आसा. रायट चॉयस लोकांनी एक संदी आलो हय संदी आसा निवडून दिवपाची आनी जें कितें घडटा तेजेर आळो घालपाचो. नमस्कार. तुम्ही आता पळयलें की आमचे कडेन एक अशी व्यक्ती आसलेली की आमी म्हटलें उदळूच की जे राजकारण आसा ते राजकारणातलें समीकरण जावं आनी मागीर तेजेर विचार विनिमय करून कशें कोणाक निवडून दिवपाचें हें कोणा कडेन शिकपाचें आयज आमी दीपक बाब पावसकारा कडल्यान जाणून घेतलेलें आसा. तेन्ना दीपक बाब पावसकर तुमी म्हाका मुलाखत दिले बद्दल हांव तुमचें देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच तुका यश मेळो अशें हांव प्रार्थना करतां. एकनाथ बाब काय देव बरें. थँक्स म्हणटा तुवें आज म्हजें मन उक्ती करपाक एक संदी दिली.